everybody, and thank you for inviting me to this session here. It was my pleasure to interact with you all. This is the first time I'm coming to this place here, and thank you Madam Vaishali for introducing me, and I would like to thank the management and the principal and the teaching staff and the PTA of Ganpat Parsekar College of Education. We start off with breast cancer prevention topic for today. Okay, so I would speak both in English and in Konkani. Right at the beginning, why should we talk about breast cancer? आमकां दिसता की आमी हे कित्याक उलोवचें, हाचो इम्पॉर्टन्स कितें जाल्यार हे गोंयचे आमचे स्टॅटिस्टिक्स मातशे पोन्ने आसात, नियरली 18 years बॅक, पूण हे आमकां दाखयतात की ब्रेस्ट कॅन्सर हो गोंयचो बायलांक जावपी सगळ्यान मोस्ट इम्पॉर्टंट कॅन्सर आनी ओवरऑल दादल्या आनी बायलां मदीं जावपी सेकंड इम्पॉर्टंट कॅन्सर. सो ताका लागून हे आमी चड करून उलोवपाक जाय. सो आय कॉंग्रेच्युलेट द डिपार्टमेंट ऑफ एज्युकेशन ऑफ गणपत पार्सेकर कॉलेज टू हॅव दीस इम्पॉर्टंट लेक्चर टुडे. सो फुडें वतना हे एक आयडिया येवपाक तुमकां हे फर्स्ट फिगर आसा ताचेर दिश्टी पडटा की हे आमचे आतां GMCचे फिगर्स. ओके, सो GMCचे फिगर्सान पयल्या भितर तुमकां कळटा की सगळ्यांत चड आसा तो ब्रेस्ट कॅन्सर. ओके, ताच्या नंतर येता बाकीचे स्टमक आनीक तोंडाचो कॅन्सर, थायरॉयड आनीक बाकीचे पोटाचे आनीक बाकीचे सगळे. पूण सगळ्यांत चड पळोवपाक गेल्यार इट ऑलमोस्ट डबल ऑर 3 or 4 times the other cancers is breast cancer. सो हो गोंयांत तरी इतलो कॉमन आसा, कळ्ळें न्ही. सो हे आमकां म्हणजे खबर आशिल्लें आनी हे सारकें हाचेर GMC कॅन्सर रजिस्ट्रीचेर दिसून आयिल्लें आसा. आनी हे हांगा पळोवचें आमचें हें आसा तें इंडियेचे कॅन्सर रजिस्ट्री, तातूंतय पळयल्या भितर जाल्यार ब्रेस्ट कॅन्सर चडूच आसा. सो नॉट ओन्ली इन गोवा, ऑल ओवर द कंट्री, आख्खे इंडियेभर बसून ब्रेस्ट कॅन्सर चड आसा. पूण गोंयान हे बाकीच्या हांच्याकय खुबूच चड आसा. ते कित्याक लागून आनी आमी हाच्या पसून कशें वाचूंक शकता हे आज आमचें टॉपीक आसा. सो सगळ्यांत चड नवीन कॅन्सर ब्रेस्ट कॅन्सर येता. जवळ जवळ 1 in 29 फिमेल्स आर एट रिस्क, म्हणजे तांकां रिस्क उरता जावपाक. इतले कॉमन आसा की 1 in 29 फिमेल्स आर लायकली टू गेट दीस कॅन्सर. आनीक हे गोंयाची स्टॅटिस्टिक्स मातशी जुनी, पूण ऑलमोस्ट 42 पेशंट्स पर 1 lakh पॉप्युलेशन आर एफेक्टेड फ्रॉम द कॅन्सर. म्हणजे हे सामकें सिंपल सांगचें जाल्यार तुमचे कितले वळखीचे आसतले, तुमचे फॅमिलीचे नाजाल्यार शेजारचे जांकां हो दुयेंस जाल्लो आसा. सो ताका लागून आमी पळोवया हे खंयच्यान कसो तयार जाता. जाल्यार हे बायलेचे स्तनाचे आसता ते हे पेशी आसता त्यो भुरग्याक दूद दिवपाचे आसता, आनी ते सगळे फूल दूद दिवपाचे पेशी प्लस थोडे फॅट सेल्स जावन हो ब्रेस्ट टिश्यू तयार जाल्लो आसा. हांगा ह्यो सारक्यो दिसता, हांकां म्हणटात लॉब्युल्स. थंय दूद तयार जाता आनी ते अशे डक्टांतल्यान ते निपला कडेन येता. सो हो स्तनाचो पळय जो डायग्राम आसा, कॅन्सर खंय जावंक शकता जाल्यार ह्या दूद तयार करता त्या पेशीन जावंक शकता, किंवा दूद निपला कडेन व्हरता ते डक्ट म्हणटात तातूंत जावंक शकता. सो दोनूय कडेन कॅन्सराचें प्रमाण चड आसा. सो हे आमचे पळयलें जाल्यार हात वयर करून हांगा म्हणटात एक्झिला किंवा आर्मपीट. हांगचो जो कॅन्सर आसा तो हे पेशींतल्यान अशें हांगा पावता, आनी हांगा पावलो की तो मागीर बाकीचे फूल रक्तान पसरूंक शकता. सो हो इम्पॉर्टंट की कॅन्सर बेगीन डिटेक्ट करप. केन्ना फकत ब्रेस्टान आसता तेन्ना डिटेक्ट जालो जाल्यार ऑलमोस्ट 99% सर्वायवल आसा. हांगा पावलो सर्वायवल 99तल्यान 75% ड्रॉप जाता. सो हो इतलो इम्पॉर्टन्स की आमी ते बेगीन पकडपाक. आनी हे कॅन्सर कित्याक लागून जाता, एक्झॅक्ट रिजन कित्याक तो कोणाकूच खबर ना. हे बेजीक रिजन आसता हो नॉर्मल सेल. एक पेशींतल्यान 2 जातात, 2तल्यान 4 जाता, अशें जायत वता आसता. तेन्ना ते भितर आमचे जिन्स आसात किंवा ते जेनेटीक मटेरियल आसता, तातूंत एक तरेचो एक मिस्टेक येता, आनी ते मिस्टेकीक आमी म्हणटात म्युटेशन. म्युटेशन म्हणजे नॉर्मल एक्स सगळ्या सेलान एक्स जाता, सडनली ह्या सेलान
2 एक्स पावतात आनी एक 3 एक्स जातात आनी तो 3 एक्स जाता तो मागीर कॅन्सराचो सेल आनी हो कॅन्सराचो सेल कशो आसता ताका कोण कंट्रोल करूंक शकना आमचे नॉर्मली आतां इवन भुरगीं जालीं जल्मान आयलीं व्हड जालीं यंग जालीं जाणटी जालीं आनी मेलीं तशीच आमची सेल्सूय बी तशेंच आसतात नवीन सेल्स तयार जातात व्हड जातात आनी शेवटी ते मरतात किंवा एपोप्टोसीस म्हणटात हे कॅन्सराचे सेल्स पळय जे आसतात हो ब्लू कलरचो जो सेल आसा ताका हो सिस्टमूच आसना तो तयार जाता आनी तो सेल मरत ना म्हणून ती गांठ येता ती सेल वाडत रावतात मरनात ते सेल्स आनी व्हडली गांठ जाता आनी ते सेल्स ब्रेस्टांतल्यान आख्खे फूल बॉडीन पावूंक शकतात सो कोणाकय तुमकां दिसलें ताका ब्रेनान स्प्रेड जालो किंवा बोनान स्प्रेड जालो किंवा जॉन्डीस जाली लिवरान स्प्रेड जालो ते जाल्यार कित्याक हे जे सेल्स आसतात पळय कॅन्सराचे ते फकत ब्रेस्टान उरना ते आख्खे आंग भर पसरतात आनी ताका लागून आमी म्हणटात मेटास्टेसीस किंवा लास्ट स्टेज किंवा स्टेज 4 ब्रेस्ट कॅन्सर आनी हे म्युटेशन आसा हे मिस्टेक्स आसा ते मिस्टेक्स कित्याक लागून जाता हे कोणाक खबर ना कळ्ळें न्ही हे आमकां कोणाक खबर ना आमी ते जन्मताच आमकां ती मिस्टेक आमच्या आंगान आयिल्ली आसता अनुवंशीक म्हणटात थोडे कॅन्सर्स तशें आसूंक शकता की फॅमिलींतल्यान आवयक आशिल्लें धुवेक जालें धुवेच्या ग्रँडडॉटराक जालें अशें जावंक शकता ती एक कॉज मोर इम्पॉर्टंट म्हणल्यार बाकीचे कॉजीस आमची लायफस्टायल्स आमी कितले तेलाचें प्रमाण चड आसता फॅट आसता ओबेसिटी ते एक इम्पॉर्टंट कारण ब्रेस्ट कॅन्सर जावपाक ओबेसिटी आमी कितें खातात ते फळां भाजयो चड खातात काय नॉन वेजिटेरियन चड खातात ते मागीर जे सादे हे आसता DDT हो वापर आमी कितले सर्रास तरेन केल्लो आसता ते DDTचे मागीर डिजनरेट जावन जे प्रोडक्ट्स आसतात ते हे म्युटेशन्स कॉज करपाक शकता पोल्युशन एक्झॅक्ट रिजन कितें तें आमकां खबर ना पूण आमी ह्या सगळ्या रिजना पासून आमी आमच्या जिवाक वाटोवंक जाय जाल्यार हो कॅन्सर होच न्ही आनी खंयचोय कॅन्सर जावपाक आमकां कमी चान्स हे म्हणटात ते तो जीन आसता तो ज्याच्या लागून हातून कितें मिस्टेक जाली जाल्यार ते आमकां कॅन्सर जावपाचे चान्सीस आसता आनी थोडे प्रमाण हेरिडिटरी आसता किंवा अनुवंशीक पूण चडशे आमचे लायफस्टायल जे आमी खातात जे आमी करतात एक्सरसायज करता काय ना आनी ऑफकोर्स कॅमिकल्स जशें म्हणलें हांवें DDT किंवा रेडिएशन म्हणटात ते एक्सरेज आतां केन्नाय पळय दोतोर कितले आतां OPDन हांव बसलें जाल्यार कितले पेशंट येता मातशें हें जाता एक CT स्कॅन करून पळोवया दोतोर कितें प्रॉब्लेम आसा जाल्यार व्हेरी कॉमन हांव म्हणटा कित्याक जाय तो CT स्कॅन जाय पडलें जाल्यारूच करपाचो ना जाल्यार बेश्टें कितें आसा काय म्हणून पळोवपाक नॉर्मल चॅकअप केलो मनान खुशी आहा बाबा आपल्याक काय ना ताचे परस तुका कितलें रेडिएशन जालें तें एक CT स्कॅनान फुडें वचून हेंच रेडिएशन मे बी द कॉज ऑफ अ कॅन्सर कळ्ळें न्ही सो ताच्या पासून आमी असले न गरज आशिल्ली इन्वेस्टिगेशनाय करूंक जायना दोतोरांनी ती करून घेवंक जायना आनी पेशंटांनी मागूंक जायना की एक CT स्कॅन करया काय आसा ना बरें जालें काय ना बरें जालें मनाक शांती असलें ना होच CT स्कॅन फुडें जावन तुका कॅन्सर करूंक शकता ताका लागून सो आमी आतां पळय कितें कॉज आसा थोडे अनुवंशीक डिजीज आसता फॅमिलींतल्यान फुडें पसरतात ताका कांय करूंक शकना तूं त्या जन्मान आयला त्या फॅमिलीन सो तुजें तें नशीब म्हणपाचें तूं आयलात ते रॉंग सेल घेवन सो हे अनुवंशीक कॅन्सर्स कशे आसतात यंग लोकांक जाता म्हणजे 30 वर्साचे 35 इयर्स 40 इयर्स अशे जर कॅन्सर आसले म्हणजे 50 वर्साच्या कमी असले जाल्यार ते अनुवंशीक म्हणजे तुका खंय तरी कोणाक तरी आसतलो फॅमिलीन खूब फाटी पळयल्ले आसतात बापायक आसा काकाक आसा मागीर आतां जेनेटीक टेस्टींग आयिल्लें आसा पळोवपाक की तुमकां हो जीन आसा मिस्टेकीचो जीन आसा जन्माच्यान जाल्यार तुवें कितें कॅर घेवंक जाय सो ह्यो फॅसिलिटीज आतां अवेलेबल आसा ताका आमी जेनेटीक टेस्टींग म्हणटात ते मोस्ट इम्पॉर्टंट रिस्क फॅक्टर म्हणजे ज्या कारणान जाता हो ब्रेस्ट कॅन्सर बायल मनीस आसपूच हो एक ब्रेस्ट कॅन्सरा खातीर रिस्क फॅक्टर अशें न्ही ब्रेस्ट कॅन्सर फकत बायलांक जाता तुमकां हें आयकूनय अजाप जातलें की ब्रेस्ट कॅन्सर मेलांनी जाता म्हणजे दादल्यांकूय जावंक शकता कळ्ळें न्ही सो पूण ताचे प्रमाणान दादल्यांनी खूब कमी आसता बायलांक चड आसा सो बायल मनीस जावप म्हणल्यार ब्रेस्ट कॅन्सराक एक रिस्क फॅक्टर कित्याक काय म्हणल्यार इस्ट्रोजन एक्सपोजर इस्ट्रोजन म्हणजे जे बायलेक बायलपण दिता ते फिगर स्कीन बरी आसता केंस लांब असतात ताका तो पळय जो हे आसता हॉर्मोन आसता ताका इस्ट्रोजन सो इस्ट्रोजन आमच्या आंगान आसतात तो केन्ना तयार चड जाता जेन्ना पिरियड्स जातात चलयेक जेन्ना मेन्सीस स्टार्ट जाता म्हयन्याचे स्टार्ट जाता तेन्ना ते चड
सिक्रीट जाता. सो चली बायल मनशाचें ट्रान्सफॉर्मेशन जाता. जसो चलो टेस्टेस्टेरोन हो हॉर्मोनाक लागून दादलो जाता, तशें चली ते इस्ट्रोजन हॉर्मोनाक लागून बायल मनशाचे सगळे फिचर्स येतात. म्हणजे ब्रेस्ट डेवलपमेंट, फिगर डेवलप जाता, स्कीन बरी जाता. सो ते इस्ट्रोजन चड प्रमाणांत असले जाल्यार ताजो एक्शन स्तनाचेर जाता आनी चान्सीस ऑफ कॅन्सर इनक्रीज जाता. सो जर पाळी बेगीन आयली, आतां हरशीं पयलींच्या हातून 13-14 वर्सांचेर पाळी येताली. आतां पळोवंक कशी जाल्यार चलयांक पाळी बेगीन येता, 10 वर्सांचेर, 9 वर्सांचेर. सो इस्ट्रोजन एक्सपोजर तेन्नाच्यानूच स्टार्ट जाता. सो हाच्या कारणान कितें जाता, इतलीं वर्सां ते एक्सपोज जावन चान्सीस चड वाडटात. आनी आतां हें केल्यार मेनोपॉज लेट जाली जाल्यार, लेट म्हणजे मेनोपॉज म्हणजे पाळी बंद जाता, हरशीं एक 50 वर्सांचेर अशी बंद जाता, 48-50. थोड्यांक एकदां चड लेट म्हणजे 52-55 अशें जर चड वेळ उरलो आनी पाळी बेगीन स्टार्ट जाली आनी लेट सोंपली जाल्यार तितलें चड इस्ट्रोजनाचो एक्सपोजर जाता आनी रिस्क वाडटा. आनी आतां हे HRT म्हणून आसा, ते HRT इज अगेन हॉर्मोन रिप्लेसमेंट थेरपी. पाळी बंद जाल्या नंतरूय बी हॉर्मोन्स घेवन परत आशिल्ली तशी फिगर उरपाक हो आतां प्रकार चड दिसून येता. आनी एक इस्ट्रोजन कमी हें जावपाचें म्हणजे ब्रेस्ट फिडींग करप ना किंवा भुरगीं लेट जालीं. आनी गोंयान अशें म्हणटात की लग्नां लेट जातात आनी भुरगीं लेट जातात म्हणून रिस्क फॅक्टर चड उरता. भुरगीं 30 वर्सांचे नंतर जाले किंवा भुरगे जालेच ना जाल्यार चड रिस्क उरता ब्रेस्ट कॅन्सर जावपाचो. सो हे सगळे रिस्क फॅक्टर्स रिलेटेड टू इस्ट्रोजन एक्सपोजर. आनी हे हॉर्मोन रिप्लेसमेंट हालीं प्रमाणांत मातशें चड दिसून येता की मेनोपॉज जातकीर पयलीं भशेन उरपा खातीर खूब लोक हे हॉर्मोन रिप्लेसमेंट किंवा बोन्स वीक जातात म्हूण डॉक्टर्स प्रिस्क्रायब करतात, तेन्ना रिस्क फॅक्टर उरता. सो ताका लागून चड मॅमोग्राफी करची पडटा. हे मोस्ट इम्पॉर्टंट म्हणजे ओबेसिटी म्हणजे लठ्ठपणा किंवा मोठसाणीचे. सो जर चड मोठी असली ते फॅट सेल्स आसता पळय, इस्ट्रोजन खंयच्यान येता ती ओवरीज म्हणून त्यो 2 पेशी आसतात तातूंतल्यान तयार जाता. आनी ही सोडूनय बी आंगान फॅट सेल्स आसतात तातूंतल्यानय तयार जाता. सो जर मोठे असले जाल्यार इस्ट्रोजन चड आसता. ताका लागून डायट आनी एक्सरसायज हे हांव फुडें सांगतलें व्हेरी इम्पॉर्टंट टू कंट्रोल द रिस्क फॅक्टर. हे आल्कोहॉल कन्जम्पशन तरी आमच्या सोसायटीन अशें चड आसना बायलांचे आल्कोहॉल घेवप, पूण खंय आसता थंय आल्कोहॉल कन्जम्पशन इज अ मेजर रिस्क फॅक्टर फॉर ब्रेस्ट कॅन्सर. आनीक हे बाकीचे सगळे हॉर्मोन्स जे पेस्टिसायडांनी आसता लायक DDT हांवें म्हणलां ते, जे ब्रेकडावन जातकीर इस्ट्रोजन सारके जंतू हे इस्ट्रोजन सारके हॉर्मोन तयार करता आनी ते आमच्या आंगान कशें वता, DDT खंय मारली ती उदकान वता, तें उदक आमच्या शेतांनी वता आनी त्या DDTच्या उदकान शेतां व्हड जातात. आनी आमी तेंच जेवण जेवतात जें खंयच्या उदकान व्हड जाल्लें आसा जाल्यार तें DDT मिक्स्ड. सो सगळें पोल्युशन टॉक्सिन्स आमच्या आंगान अशें वतात जे आमी खातात न्ही, आमी बरें भाजी शेतांतली बरी फ्रेश म्हणून खाता, पूण तें कसल्या उदकान ती तयार जाल्ली कोणाक खबर आसा. तें उदक बरें आसा काय तें असलें पोल्युटेड वॉटर तें आमकां खबर ना. सो आनी मोस्ट कॉमन DDTचें प्रमाण खंय वापरतात, परत हावज होल्ड किंवा शेतांनी वापरतात जे पेस्टिसायड्स कंट्रोल करपाक, जंतू कंट्रोल करपाक, ते पावसाच्या उदकान जमनीन वता आनी तेच जमनीचें उदक मागीर परत आमी शेतांक वापरतात. सो ही एक अशी विशियस सायकल जाता ज्या प्रमाणे आमकां हे सगळे टॉक्सीन एक्सपोजर प्लस हे पोल्युशन, इंडस्ट्रियल पोल्युशन, कार पोल्युशन, सो ताणें म्हणून कॅन्सराचें प्रमाण वाडत आसा. एक्सरे सांगला तशें, पूण तरी हे नॉर्मल सर्वसाधारण मनशांक एक्सरेचो चड आसना एक्सपोजर, अनलेस एक्सरे काडलो कित्याकय बी. एक्सरे परत CT स्कॅन चड इम्पॉर्टंट, परत CT स्कॅन केले जाल्यार हे रेडिएशन एक्सपोजर. आनी हे कित्यान आमी आतां आमकां कळ्ळें हे रिस्क आमकां आसा जाल्यार रिस्क कशें कमी करप, व्हेरी सिंपल म्हणल्यार एक्सरसायज करप. सो कसलो एक्सरसायज केल्यार जाता, चलपाचो, धांवपाचो, सायकलींग. भुरगीं जावप हे प्रोटेक्शन. सो 30 वर्साच्या पयलीं प्रेग्नन्सी जावपाक जाय. फर्स्ट प्रेग्नन्सी बिफोर 30 इज अ प्रोटेक्शन अगेन्स्ट ब्रेस्ट कॅन्सर. भुरग्याक दूद दिवपाक जाय, जितले चड वेळ दूद दिता अगेन दॅट इज अ
प्रोटेक्शन. सो जर भुरगीं जाल्लीं ना किंवा ब्रेस्ट फिडींग केल्लें ना जाल्यार चड रिस्क फॅक्टर उरता. सो ताका लागून बेगीन प्रेग्नन्सी बिफोर एज ऑफ 30 आनी ब्रेस्ट फिडींग. आनी हें मोस्ट इम्पॉर्टंट जें आमच्या हातान आसा आनी आमी सामकें सिंपल तरेन फॉलो करपाक शकतात तें डायट. डायट म्हणल्यार कसलें, सगळे हे वेजिटेबल्स आनी फ्रुट्स. सो दिसाक 5 हेल्पिंग्स घेवपाचे भाजयो आनी फ्रुट्सांचे. वेरी सिंपल. प्रत्येक जेवणान 2 भाजी आसता, 1 सॅलड आसता. सो जाले 3. मागीर रातच्याक 1 भाजी आनी 1 फ्रूट खालें जालें. दिसाक 5 हेल्पिंग. वेरी सिंपल. सो हें आमी इजिली कंट्रोल करपाक शकतात. आनीक मोस्ट इम्पॉर्टंट एक्सरसायज. आतां हांव विचारलें, आतां इतले लोक हांगा जमिल्ले आसात जाल्यार हांव सिंपल विचारलें कितले लोक एक्सरसायज करतात रेग्युलरली. सो तुमी पळोवशा इतल्या सगळ्या लोकांक मे बी 10 लोक करता आसतले. हार्डली कितले एक 80 लोकांक मे बी 10 लोक. सो कितल्या प्रमाणान एक्सरसायज लोक कमी करतात. आनी हें कितें सामकें सिंपल न्ही. सदांचें अर्द तास दिसाक एक्सरसायज, आठवड्यांतल्यान 4 दीस. सो ओन्ली हाफ एन आवर फॉर 4 days. इट इज वेरी सिंपल टू डू. जस्ट जशें जेवणान आमी भाजयो खावन आमचें हेल्थ बरें दवरूंक शकतात, तशेंच दिसाक अर्द तास आनी आठवड्याचे 4 दीस. सिंपल काय ना? तुमी सांगात सिंपल ऑर नॉट? वेरी सिंपल. सो आतां म्हाका दिसता की एटलिस्ट हे टॉक आयकून आनी जर 10 लोक एक्सरसायज करपाक लागले जाल्यार म्हजें हांगा येवन उलोवपाचें सारकें सक्सेस जालो अशें म्हणटा हांव. कितें तुमी सांगात, करता काय ना? आयच्यान स्टार्ट. अर्द तास चलपाचें. वेरी सिंपल. घराचे भोंवतणीच चल्ल्यार जाता. मातशें भायर पासय रस्त्यार. हांगा तर खुबूच रस्ते अशे एम्प्टी आसा, ट्रॅफिकूय कांय दिश्टी पडना. सो वेरी इजी टू डू. हाफ एन आवर पर डे. आनी दिसाक 5 वेजिटेबल्स खावपाचे. वेजिटेबल्स आनी फ्रुट्स म्हणजे भाजी आसताच आमच्या जेवणान. पाले भाजी तर गोंयकाराच्या आसता. तांबडी भाजी, मुळ्याची भाजी आनी सॅलड गोंयकारांक जायूच आसता. हें तातूंत 1-2 फ्रुट्स घाले. दिसाक 5 हेल्पिंग केले आनी अर्द तास एक्सरसायज. ब्रेस्ट कॅन्सरूच न्ही, बाकीचे कार्डियॅक डिसीज म्हणजे हार्टाचे, प्रेशराचे, डायबिटीज हाचेरूय कंट्रोल येतलो. सो हे 2 थिंग्स केले जाल्यार कॅन्सरय न्ही तर 1000शे दुयेंस म्हाका दिसता कंट्रोल जातले. वेरी सिंपल थिंग टू हॅव अ गूड हेल्थ. सो वॉट वी शूड डू? सेम एज आय सेड, 5 फ्रुट्स एंड वेजिटेबल्स. बॉडी वेट नॉर्मल दवरपाचो. एक्सरसायज फॉर मोर दॅन 4 hours a week. ओके, 4 फावटी तरी एक्सरसायज करपाचो आठवड्यांतल्यान. आल्कोहोल घेवपाचें ना. ब्रेस्ट फिडींग करपाचें आनी हे टॉक्सिन्स कमी करपाचे म्हणजे एक्सरेज बी करपाचे ना. सो हाचे नंतर आमी पळोवया की स्क्रिनींग कशें करपाचें. म्हणजे आपल्याक सपोज जावपाचो रिस्क दिसता जाल्यार आपणें हें कशें पयलींच कळ्ळें सांगलां. फकत ब्रेस्टान आसता तेन्ना 99% सर्वायवल आसा, 5 year सर्वायवल. जाल्यार तें कितें कशें बेगीन मेळपाक कितें करूंक शकता जाल्यार तो म्हणटा तें स्क्रिनींग. ओके, सो स्क्रिनींग म्हणजे कितें की दुयेंस कांय ना पूण तपासपाचें कित्याक बेगीन मेळपा खातीर. सो हे ब्रेस्ट कॅन्सरान वेरी इजिली जावपाक शकता म्हणजे ब्रेस्ट एग्जामिनेशनान. आनीक सो ताच्या खातीर डॉक्टराक वचून मेळपाचें. इन द एज ग्रूप 20 to 39 म्हणजे 20 ते 40 ह्या एज ग्रुपान एवरी 3 years डॉक्टराक वचून मेळपाचें जस्ट टू चॅक द ब्रेस्ट. आनी मोस्ट इम्पॉर्टंट म्हणजे सेल्फ ब्रेस्ट एग्जामिनेशन. सेल्फ ब्रेस्ट एग्जामिनेशन म्हणजे आपणें आपलेंच स्तन चॅक करपाचें. सो हांगा मिक्स्ड क्रावड आसा, दादले मनीसय आसा, बायलांय आसात. सो प्रत्येक कोण आसा ताणें वचून घरा कडेन हें सांगचें. कळ्ळें न्ही? दादले मनीस म्हणटा आपल्याक कित्याक जाय, घरा कडेन बायल आसा, आवय आसा, भयण आसा, तांकां वचून ही नॉलेज दिवची. कित्याक हें जर केलें न्ही सेल्फ ब्रेस्ट एग्जामिनेशन जाल्यार कॅन्सर बेगीच्या स्टेटीन डिटेक्ट जावंक शकता. आनी आतां गोवा गव्हर्मेंटान आनी एक आय ब्रेस्ट एग्जामिनेशन म्हणून प्रत्येक हेल्थ सेंटराचेर एक मशीन दवरलां. तातूंत रेडिएशन कांय आसना, तें फकत अशें दवरतात आनी मोबायलाचेर ताचें इन्फॉर्मेशन येता. इट्स लिंक टू अ ॲप ऑन द मोबायल. सो तें एग्जामीन केलें तें कितें आनी हे कसले जे हाताक लागना ते लम्स डिटेक्ट जाता.
सो हे रिसंटली लॉन्च केल्लें आसा UV कॅन म्हणजे युवराज सिंग कॅन्सर फावंडेशनाचे आनी स्टेट बँक ऑफ इंडिया, इंडियन बँकर्स असोसिएशन आनी गोवा गव्हर्मेंट हाचे तिनी जोड पालवान हे प्रोग्राम लॉन्च केल्लो आसता आय ब्रेस्ट एग्जामिनेशन. हे प्रत्येक हेल्थ सेंटरार ते मशीन अवेलेबल आसा. सो जर म्हणजे इवन काय हाताक गांठ लागना जाल्यार बसून ते वचून चॅक केले जाल्यार न लागनाशिल्ली गांठ बसून मेळपाक शकता. ऑफकोर्स मागीर फुडें ट्रिटमेंट खंयच्या गव्हर्मेंट हॉस्पिटलांतले आजिलो हॉस्पिटल नाल्यार GMCन येवन करूंक जाता. हें आमी तें म्हणटूच तुका हेल्थ सेंटरार वचचें पडटलें. हें सेल्फ बेस्ड एग्जामिनेशन घरांतल्या घरा बायल मनशान करपाचें. 40 वर्सां जातकीर मॅमोग्राम करपाचो. मॅमोग्राम म्हणल्यार एक मशीन आसता तातूंत ते ब्रेस्ट एग्जामीन करतात आनी डॉक्टरा कडल्यान प्रत्येक वर्सा वचून आमी हेल्थ चॅकअप म्हणटात. हेल्थ चॅकअप म्हणल्यार तो 1000शे ब्लड टेस्ट करतलो. ताचे परस फकत ब्रेस्ट एग्जामिनेशन केलें एकच डॉक्टराक वचून सांगलें की आपल्याला ब्रेस्ट एग्जामिनेशन करपा जाय, कितें लागता जाल्यार पळय म्हणून. आनी मोस्ट अगेन सेम थिंग सेल्फ एग्जामिनेशन. सो हे सेल्फ एग्जामिनेशन कितें तें आमी पळोवया. सेल्फ ब्रेस्ट एग्जामिनेशन म्हणून आपले स्तन चॅक करपाचें. हें कित्याक इम्पॉर्टंट की आपल्याक खबर आसता पेशंट केन्ना येतात आमचे कडेन आपल्याक गांठ लागता म्हणून ताका कशें कळ्ळी आपल्या हात लायले आनी कळ्ळी. पूण ते केन्ना कळटा बरी येदी मोठी जाल्ली आसता जेन्ना ऑलरेडी स्टेज 3 स्टेज 4 पाविल्ले आसता. सो हाची आयडिया कितें सेल्फ ब्रेस्ट एग्जामिनेशन एवरी मंथ करपाचें. बारीक आसता तेन्नाच मेळटा, पसरिल्लें आसचे पयलींच मेळटा. सो हे केन्ना करपाचें म्हयन्याची पाळी जाली की 5 दिसां नंतर अशें म्हणजे जेन्ना ब्रेस्ट एकदां पाळी येता तेन्ना ब्रेस्ट अशें दुखतात बी. सो तें 7 एक आठवडो जालो पाळी येवन मागीर तो स्तनाचो तपास करपाचो. जांकां पोस्ट मेनोपॉज जाला जांकां पाळी येना किंवा ऑपरेशन करून युट्रस आनी ओवरीज काडिल्ले आसा जाल्यार तांणी फिक्स तारखेक करपाचें लायक 1st ऑफ एवरी मंथ. ओके, हे म्हयन्याक करपाचें. आनी सपोज कोणी ब्रेस्ट फिडींग करता जाल्यार भुरग्याक दूद दिवन ब्रेस्ट जेन्ना सगळें एम्प्टी जाता तेन्ना करपाचें. आतां कशें करपाचें तें पळोवया. सो सेल्फ ब्रेस्ट एग्जामिनेशन म्हणटात स्वताचे स्वता तपास करपाचे 2 तरेन आसा. एक हारशा मुखार पळोवपाचें आनी एक हात लावन चॅक करपाचें. सो हारशा मुखार पळोवपाचें हें सिंपल कित्याक म्हणटा जेन्ना न्हातना बाथरुमान हारसो आसता सो कोण बायल मनशान हें इजिली करपाक शकता. सो पयलीं हात दोनी सायडीन दवरून अशें सायडीन दवरून पळोवपाचें की सायज आनी शेप सारकी आसा काय ना, निपल दोनी एका लेवलाचेर आसा काय ना. एकदां थोड्यांक जन्माच्यान एका वटेन म्हणजे जेन्ना ब्रेस्ट डेवलप जाता एका वटेन मोठें आसता एका वटेन बारीक आसता. ताजो काय तशें भिवपाचें काय आसना. फकत नवीन कितें चेंजीस जाल्या की हांगा खंय अशें आकडलां हें वयर गेलां हांगा कसलो एक डिम्पलिंग जाला जाल्यार पळोवपाचें. सो पयलीं हात दोनी सकयल दवरून कळ्ळें. मागीर सेकंड थिंग हात अशें सायडींतल्यान दोनी वटेंतल्यान वयर घेवन पळोवपाचें. दोनी वटेन कितें एका वटेन चड वयर सरता लेवल दोनी अनइक्वल आसा किंवा वयर सरता खंय गांठ दिश्टी पडटा जाल्यार हें सगळें हारशान पळोवपाचें. मागीर कमरार हात दवरून पळोवपाचो कितें वेगळे शेप चेंजीस इन शेप आसा जाल्यार. सो हें पळोवपाचें किंवा हारशान पळोवन हो पार्ट 1 सेल्फ ब्रेस्ट एग्जामिनेशनाचो. पार्ट 2 म्हणजे टच करून पळोवपाचें. हें न्हिदपाचें फाटल्यान एक उशें घालपाचें ज्या वटेन टेस्ट करता आनी सगळे 4 भागान ब्रेस्टाक चॅक करपाचें धरून खाक्यान. सो खाक्यांतल्यान स्टार्ट करून फूल ब्रेस्ट चॅक करपाचें. सेम प्रोसिजर दुसऱ्या वाटेन करपाचो. हे पयलीं आसा तें हात सकयल दवरून केला. हात आसा तो हांगा सकयल दवरून केला आनी सेम प्रोसिजर हात वयर दवरून करपाचो त्या वटेन. मागीर दुसऱ्या वटेन करपाचें सेम प्रोसिजर ह्या वटेन करपाचो. कितेंय जर अशें डावट मारलो की अरे हे लास्ट टायम सारकें केल्लें तेन्ना कांय लागनाशिल्लें आतां कितें लागता जाल्यार कितें करपाचें की डॉक्टरा कडेन वचून चॅक करून घेवपाचें. सो हाका म्हणटात ब्रेस्ट सेल्फ एग्जामिनेशन. हातून कितेंय डावट आसा जाल्यार क्लियर करपाक शकता कित्याक हें व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी सामकें सिंपल. एवरी डे करपाची गरज ना. इट इज ओन्ली वन्स अ मंथ. म्हयन्यांतल्यान एकदां करपाचें. पाळी जावन 5 दिसांनी किंवा आठवड्यान किंवा फिक्स डे ऑफ अ मंथ. सो हारशान पळोवपाचें सायज शेप सेम आसा दोनी वटेन सिमेट्री आसा इक्वल आसा आनी न्हिदून फाटीं एक उशें घालून चॅक करपाचें हात लावन. आनी चॅक करतना हे तीन बोटांचे वापर करपाचो.
हात फ्लॅट दवरून हे पयले 3 बोटांचे आनीक प्रेशर कशें म्हणल्यार मातशें लायट प्रेशर किंवा पयली लायट प्रेशर मिडियम प्रेशर आनी मातशें डीप प्रेशर दिवन करपाचें ह्या पोजिशनान भायल्यांतल्यान चिवे कडेन सगळे वटेन चॅक करतना ही 3 बोटां घेवन अशें दाबून चॅक करपाचें सो आयदर हो प्रोसिजर फॉलो करपाक शकता किंवा हो म्हणजे चारी रावंड किंवा अशें आयडिया कितें की सगळे ब्रेस्ट एग्जामीन करपाचें सामकें सिंपल 3 बोटांनी मातशें प्रेशर दिवन आनी मुवमेंट अशे गोल गोल मुवमेंट्स आसतले ताणें चॅक करपाचें की खंय कितें लागता काय म्हणून आनी अशें दिसलें की आरे लागता कितें जाल्यार रोखडेंच डॉक्टरा कडेन वचपाचें मागीर डॉक्टर म्हणजे सर्जना कडेन वचून पयलीं ते ब्रेस्ट तपासतले हात लावन की जे बायलेक दिसला ते डावट करेक्ट आसा काय ना तो आनी तरी कितें डावट आसलो जाल्यार हो मॅमोग्राफी म्हणून हो एक प्रोसिजर आसता जो अल्ट्रासावंड आनी एक्सरे दोनी भाग असतात ताचे पयलीं ते अल्ट्रासावंडार घालून पळयतात ब्रेस्टाचें कितें दिसता जाल्यार आनी मागीर करतात हो एक्सरे हे 2 अशे प्लेटींनी ते दाबून एक्सरे प्लेट हे करून अशें करून ते एक्सरे काडटात आनी हाचेर कितें जर गांठ आसली जाल्यार मागीर ताचो फुडलो प्रोसिजर आतां आमी फकत उलयल्यात बिफोर म्हणजे टू डिटेक्ट कॅन्सर पसरच्या पयलीं एकदां हो जर प्रोसिजर केलो आनी कांयच ना जाल्यार एकदम बरें पूण तेन्ना तुका जी टेन्शन येता आमकां कितले फाटी दिश्टी पडटा थोडे साद्योय गाठी असतात पूण भायल मनशाक इतलें टेन्शन जाता आतां सगळे कडेन हें चल्लां कित्याक गोंयान हो दुयेंस एकदम कॉमन तुमकां सगळ्यांक कोण तरी डेफिनेटली फॅमिलींतले नाल्यार वळखीचे आसतली जाका ब्रेस्ट कॅन्सर जाल्लो आसा अशें गोंयान कोणूच आसचें ना जांकां कोण म्हज्या फॅमिलीन बसून कितले जाणांक 2 जाणांक तरी ब्रेस्ट कॅन्सर जाल्लो आसा अशें म्हणजे इतलें कॉमन आसा सो ताका लागून मातशी सादीक बसून गांठ आसली जाल्यार बायल मनशेक रोखडोच टेन्शन जाता आनी तें टेन्शन क्लियर करपाक मागीर डॉक्टरांक हें ना की बाबा सूय घालून तपास करपाचो मॅमोग्राफी करपाची कांय ना जाल्यार मागीर मंथली सेल्फ ब्रेस्ट एग्जामिनेशन करून ते गांठ फॉलोअप करपाची व्हड जाता आनी कितें प्रॉब्लेम जाताले आनी चड टेन्शन जाता जाल्यार मागीर तितलोच भाग ती गांठ आसा तितलोच भाग काडपाक जाता ना हातून मातशें ह्या हातून जेन्ना पळय जो करता न्ही हें दाबतात तेन्ना मातशें दुखता पूण हें केन्ना करतात जर अल्ट्रासावंड केलो आनी ताजेर कितें डावट आसलो जाल्यार मागीर हें अशें किंवा डॉक्टरच सांगता जाल्यार अशें आनी जर एज जाली 40च्या नंतर कॉमनली करतात आतां ऑफकोर्स गव्हर्मेंटाचे थोडे मोबायल व्हॅन्स आशिल्ले मॅमोग्राफी व्हॅन्स पूण ते कितें जातात हांगा तितले तशें फॉलोअप जायना पूण भायल्या देशांनी बी ते सामकेच चड करतात हांगा तरी गोंयान ऑफकोर्स चड आसा गोंयचें पॉप्युलेशन इज लायक वेस्टर्न पॉप्युलेशन तांचे स्टॅटिस्टिक्स तशें हांगा गोंयान पूण इंडियन सर्विक्स फर्स्ट ब्रेस्ट सेकेंड भायर स्क्रिनींग प्रोग्राम्स कम्युनिटी तेच तुका सांगतले फोन करून की तुजें स्क्रिनींग आसा तूं यो आनी कर हांगा तशें तितलें हें ना सो हांगा आमी जावन करचें पडटा कळ्ळें न्ही सो तुका जर दिसलें की तें गांठ लागली जाल्यार मागीर तुवें वचून करपाचें हे भायर बी कितें करता स्क्रिनींग म्हणजे कांयच गांठ आसना आनी ते मॅमोग्राफी करता आतां तें म्हणलां तशें हांगा तें आय ब्रेस्ट म्हणून तें सामकें सिंपल तें दुखना बिखना हांगा मातशें दुखता कित्याक हे प्रेस करतात तेन्ना मातशें दुखता पूण गरज आसा डावट आसा जर डॉक्टरान सांगलां करपाक जाय जाल्यार तें करपाचेंच अशें पूण ऑफकोर्स डॉक्टर्स घरान सुद्दां हें करता नॉर्मली आतां कोणाक कितें त्रास जाता असो दिसता सपोज दुखता अशें दिसता जाल्यार कितें डावट आसता एक्चुली कॅन्सर पळय जो आसता स्टार्टींग स्टेजीन दुखना म्हणून तो डॉक्टरा कडेन कोण वचच ना लेट स्टेजीन तें दुखपाक लागता पूण जर ब्रेस्ट दुखता ताका आनी एक कॉज आसता मेस्टेल्जिया म्हणजे ते म्हयन्यात कॅन्सराचे रिलेटेड नासता ते दुसरे हॉर्मोनल चेंजीसाक लागून बी जावंक शकता पूण ब्रेस्ट दुखप ब्रेस्ट कॅन्सराचो सिमटम आसना पूण जर दुखता डावट आसा जाल्यार ऑलवेज बेटर की डॉक्टराक वचून दाखोवन तें क्लियर करपाचें सो मागीर ते डॉक्टर पळोवन म्हणटलो की हे तपास करपाक जाय काय कितें तें आनी मागीर डावट क्लियर जाता सो हे सगळे तपास करून आमकां शेवटी हे पळोवंक जाय की आपल्याक रिस्क कितली आसा म्हणजे आपूण मोठे आसा एक्सरसायज करना फॅमिली हिस्ट्री आसा चड रिस्क आसा जाल्यार जरूर वचून आपल्याक चॅक करपाचें सो हे म्हजे रेफरन्सीस हे सगळे फिगर्स घेतले ताचे रेफरन्सीस थँक्यू